गोंयांत खुबशीं कुत्री जाल्यात, खूब आनी भोंवतात, कोण काळजी घेयना, कांय पळयना. तशें आमच्या फोंड्याकय बी आनी खूब एक्सिडेंट जाता आनी ते कुत्र्या भुरग्यांक घास मारता आनी कितें आसा म्हण ताका लागून आमकां जाय जाल्यार कुत्र्यांचें हें आसा वॅक्सिन ट्रिटमेंट करपाचें तें जाय आशिल्लें. म्हण त्या प्रमाणे आतां म्युन्सिपाल्टीन फुडें सरला रितेश आनी तेणी म्हाका रिक्वेस्ट केलें, म्युन्सिपाल्टी प्रेसिडेंट रितेश नायक. आनी मागीर ते आमच्या मिनिस्टर आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन हांवें नोट धाडलो आनी ती नोट मागीर एडवान्स गेल्या नंतर ती जागा आयडेंटिफाय करून ते आमी आतां ते हेची कॉलेज आसा मातशी फुडें दुर्गा भितर घालता खंयची हेची नवी फॉरेन्सीक कॉलेजी कडेन ते लागीं थंय मातशें ते फुडें मेन रोडार ते जागा पळयल्या आनी थंय ते करता सगळी वेवस्था आनी बाकी सगळे तरेची बांदपाची बिंदपाची सगळे तरेची म्युन्सिपाल्टी करतली. म्हणजे कुत्र्याची काळजी घेतल्या. तशीच तेणी गोरवांची काळजी घेतल्या. ताका लागून गोरवां खातीर पासून तेणी निर्णय केला कोण तरी तांकां म्युन्सिपाल्टी प्लॉट दिला 28 किलोमिटर 31,000 पण बांदपाक म्हणजे ते कुत्र्या थंय हाडून एका गोरवां थंय हाडून दवरपा खातीर ते कोण मनशान तांकां दिला तशें म्हणजे म्युन्सिपाल्टी घालपाक म्युन्सिपाल्टी दिल्या कितें तें कितें करचें आनी गोरवां थंय सांबाळची. म्हणजे कुत्र्यांची काळजी घेतल्या आनी गोरवांची काळजी घेतल्या आसा तेची ट्रिटमेंट किंवा हें ते सगळे तरेचे म्युन्सिपाल्टी हें करतली कुत्री आनी गोरवांची. म्हणजे ही काळजी घेवपा जाय. प्रत्येक म्युन्सिपाल्टीन तरी गेलें अशीच काळजी घेतली जाल्यार कुत्रे रस्त्यार गोरवां थंय म्हणजे आतां म्युन्सिपाल्टी हें करता डिसायड करता ते प्रमाणे तांकां वॅक्सिन बीन दिवपाचें सगळें थंय. म्हणजे अशें सगळे कडेन जालें जाल्यार खुबशे कुत्र्याचो हें बऱ्या पडटा. कुत्रा किंवा गोरवां खुबशे एक्सिडेंट जाता. गोरवां रस्त्यार बसता म्हणजे तांकां थंय सगळे तरेची वेवस्था केली उदकाची किंवा खावपाची ती म्युन्सिपाल्टी गोरवांची करतली. कुत्र्याची तेच करतले. तेंचे सरकारा कडल्यान ते अनुदान जें कितें आतां किंवा ग्रांट ते प्रमाणे ते ग्रांट थंय घालून ते गोरवांची काळजी घेतले आनी कुत्र्याची काळजी घेतली. रस्त्यार सगळी धरून आतां थंय खंयची कुत्र्यां व्हरून व्हरले अशे खुबशे कुत्रे सगळ्या रे म्हणजे आनी तांकां वॅक्सिन मागीर सुट्टले काय म्हणजे तशें तांकां बंद करपाक जाय. स्टरायज करता मरे आनी तांकां मागीर सोडप इंजेक्शन मारून सोडप. हय हय म्हणजे कुत्र्याची काळजी घेवपाची गरज आसा. तशेंच मनशाची कित्याक भुरग्यां ते चलता आसतना भुरग्यां घास मारता कोणा कानार धरता म्हणजे तेंची रॅबीज कितें आसा तेंकां रोग ते भुरग्यांक जावचे न्हू. किंवा इवन ते कुत्रे आहा ते इवन गोरवांक घास मारता मनशांक घास मारता. म्हणजे इवन अशे कुत्र्या खातीर ते सगळे तरेन वॅक्सिन केले नंतर कोणाक कांय रॅबीज म्हणटा जावपा ना. केन्नाच्यान काम स्टार्ट जातलें काय ऑलरेडी तेन्ना बाय घेतली चालू केलें अध्यक्षान चालू केलें म्युन्सिपाल्टीच्या आनी थंय केलें ताणें गोरवांचें. पण एक बरें काम म्युन्सिपाल्टीन घेतलां ते सगळे एक जण अशें केलें जाय जाल्यार सगळे तरेची डेव्हलपमेंट हें ते विकास जातलो. लोक जे कुत्रे पोसता पळय तांकां कितें अपील आहा तुमचें म्हणल्यार ते कुत्रे जे पोसता तेणी आपल्या कुत्र्याक वॅक्सिनी दिवची आनी कुत्रे पाळ्ळे म्हणून कांयच ना. कुत्रे पाळ्ळे तशें हें ना पूण तेणी तांकां टायम टू टायम वॅक्सिनी घेवन दिवपाक तेणी करची मुद्दम तेजे घरांत कुत्रे आसता की नाजाल्यार कोणी घरा कडेन येता आसतना फाटल्यान ते पांयान धरता म्हण ते वेळार रॅबीज जावचे न्हू. म्हण ते आमचे लोकां कडेन जनते कडेन मागणी आसा की ते कुत्रे तेंगेले जर कुत्रे आसा पाळिल्ले तेणी वॅक्सिन दिवची. म्हणजे वॅक्सिन दिवपाची सोय आसा फक्त तेणी कुत्र्याक घेवन येवपाचें आनी वॅक्सिन करपाचें. गोशाळेचो हां गोशाळा